सगळ्या सांता भक्तांचो उगडास केलो आनी आयज आमकां खेरीत सांताक्रूज रावतल्या भाव भयणांक आमकां खेरीत खुशालकाय आयज आनी कित्याक आयज परतून आमी आमची इगोज सगळ्यांक मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक उक्ती केल्या त्या पासत आमकां सगळ्यांक आयज खुशालकाय पयले सुवातेर आमी त्रिएक देवाक ह्या देण्या पासत आमकां दिल्ल्या देण्या पासत आमी देवाक दिन वाचता कित्याक हे पिडेंतली देवान आमकां राखली सांबाळली पोत्तून ताची दिनवासनी करूंक आमकां आदार दिलो देखून आमी खेरीत देवाचे उपकार आपयता कित्याक जिवीत आमचें देवाचें एक देव आनी जेन्ना फाल्यांच्या दिसा आमी सगळे आमच्या मेल्ल्यांचो उगडास करतले हांव तेन्ना खेरीत भाशेन फाल्यां आमचे इगोजेन 2 मिसां जातलीं सिमितेरींतूय आमी 2 मिसां करूंक सोदता आनी 2 मिसां म्हणटा जेन्ना आमी सगळे प्रोटोकॉल फॉलो केला कितें हांव सांगूंक सोदतां सिमितेरींत आमी 2 मिसां आसात ती 2-2 मिटराचेर आमी सगळे जागे माग केले आनी 2-2 मिटरां सगळे जागे माग केल्यात म्हणटच 2 मिसां आमची सिमितेरींत आसात ती पयले मीस आमचे इगोजेन 6 वाजतां दुसरें 6:30 वाजतां आमचे सिमितेरींत तिसरें पोत्तून इगोजेन 7 आनी पोत्तून 7:30 वाजतां सिमितेरींत आमी हांगासर तर पळयात जायतीं आमची भाव भयणां हांगासर भाव करतात बायलांत पळयात आमच्या भावांनी काय बरें डेकोरेशन केलां हें तांचे कडल्यानूच जाता आमी तांकां करूंक सांगोना गांवचे भाव भयणां आसात हो वावर सदांच करीत आयला पयले सुवातेर आमच्या सांताक्रूज रावतल्या भाव भयणांक शाबासकी दुसरे सुवातेर हें सगळें क्लीन केलां फादर बरें क्लीन केलां म्हणटात हें फादरान करूं तांच्याच आदारान हें सगळें जालां त्या पासत सगळे आमच्या सांताक्रूज रावतल्या भाव भयणांक शाबासकी कित्याक मातशें वयर सकयल जाता केन्नाच आमी कितें करेक्शन करतात तेन्ना थोडें जायते फावटी बरें लागना तरी पूण सगळें बरे भाशेन क्लीन करून सगळें हें केलां देखून खेरीत म्हजी शाबासकी आमच्या सांताक्रूज रावतल्या भाव भयणांक कित्याक याज्ञिकांच्या सांगाता फादरीच्या सांगाता सदां गावती आसा आनी फादर म्हणल्यार फादर तूं कितें कर आमी तुजे सांगाता आसा ह्या पासत खेरीत शाबासकी आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी फाल्यां जेन्ना आमी सगळ्या मेल्ल्यांचो उगडास करता सगळ्यांक देवान सासणाचो विसव फावो करूं हेच आमचें आवडीचें जावन आसा फादर नांव कितें फादर रिचर्ड पिनेरो हांव पादविकार सांताक्रूज फिरगोजेचो म्हजो पातकूर आसा फादर क्लिफर्ड आनी दुसरो पातकूर आसा फादर विक्टर सिक्वेरा तांच्या सांगाता आमचो सगळो फिरगोजेचो वावर PPCच्या सांगाता दुसऱ्या सगळ्यांच्या सांगाता आमचो वावर चलता खेरीत शाबासकी आनी देव बरें प्रितीच्या भयणी भावांनो आमकां कातोलीक भावां भयणांक नोव्हेंबराची 1 तारीख आनी नोव्हेंबराची 2 तारीख जावन आसा खुबूच म्हत्वाची पयले सुवातेर नोव्हेंबराचे 1 तारखेर आमी ऑल सेंट्स डे म्हणजे सगळ्या संता भक्तांची दोबाजीक परब आमी मनयता ह्या सांताच्या भक्तांचो उगडास करून जी आमची भावां भयणां जांकां कातोलीक पवित्र सभेन भाग्योत म्हूण पाचारल्यात तांचो आमी उगडास करता आनी तेच भाशेन आमची घरचीं जावं आवय बापूय भाव भयणां शेजारी जाणें ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत जियेलें जांकां पवित्र सभेन कडेन भाग्योत म्हूण पाचारूंक ना तांचो आमी उगडास करून आमी पवित्र रितवेक दिन वाचता दुसरे सुवातेर नोव्हेंबराची 2 तारीख आमी सगळ्या मेलोल्यांचो उगडास आमी करता आमकां पवित्र सभा सांगता ते भाशेन 3 भाशेच्यो चर्चीस आसात पयले सुवातेर मिलिटंट चर्च म्हणल्यार वाटसूर पवित्र सभा आमी सगळीं ह्या संवसारांत जिवीं आसात तीं स्वर्गार वचपाची आमची यात्रा करतात ती दुसरे सुवातेर जावन आसा साफरींग चर्च आमी तांकां म्हणटात कोश्टोवतली पवित्र सभा आनी जांचो उगडास आमी मेलोल्यांच्या दिसा करतात ताकाच लागून आमी आयज करीत भाशेन हे आमच्या फिरगोजेन आमच्या शिमतेरींतले सगळे फोंड
नेटयलोले आमी पळयता ह्या दिसाक मेलोल्यांचो उगडास करून आमी केरीत भाशेन ताणी आमचे पासत त्याग केले ताजे पासत आमी देवाक दिनवासता. दुसरे सुवातेर आमची मेलोली आसात जावं कसले तांच्या पातकाक लागून परगोतोरींत आसात कश्टवतात जाल्यार तांकां आमच्या मागण्याची गरज आनी ताकाच लागून आमी केरीत भाशेन ह्या दिसाक तांचे पासत मागणें करता. आनी तिसरे सुवातेर हो दीस आमी मनयता आमचेच पासत घोडे आमी मरतोच घोडे आमी परगोतोरींत आसूंक शकतात आनी कसल्या वेळार आमकांय दुसऱ्याच्या मागण्याची गरज म्हणटच ही तिनूय कल्पना आमच्या मनान दवरून आमी हे दीस मनयता आनी हातूंतल्यान आमी देवाक वाखाणटा. लोक आतां कशी तयारी करता? आमी जाणा मेलोल्यांच्या दिसाक आमची भावां भयणां केरीत भाशेन जावं आपली घरचीं मेलोलीं आसात तांच्या फोंडा सोरशी येवून फोंड नितळ करून फुलां घालून आपलो मोग आपल्या मेलोल्या पासत दाखयता. तेच भाशेन जावं शिमतेरींत ह्यो नोव्हेंबराची 1 ते 8 तारीख पासून जावं आपल्या फिरगोजेन बसून जावं सोतमांता जावं आमचे बापार जावं तेरसाचे मागणें केरीत भाशेन आपल्या मेलोल्या पासत करतात. पूण ह्या दिसांनी आमी जाणा कोरोना व्हायरसाक लागून उक्तेपणी आमकां ते भाशेन मागणें करूंक मेळना. पूण तरी आसतना आमी निराशी जायना पूण आमच्या घरांनी रावून जावं आमची तेरसाची मागणी जावं दुसरी मागणी आनी त्याग आमच्या मेलोल्या पासत आमी करता. घरा तयारी कशी करतात? घरांत आमी केरीत भाशेन जावं जाता तितले आमी जाणा आमकां कातोलीक पवित्र सभेन आमकां उजवाडाचें मिस्तेर जावं दुखीचें मिस्तेर संतोसाचें मिस्तेर आनी अर्काचें मिस्तेर दिलोलें आसात. ते आमी मेलोल्यांच्या दिसाक आमी सगळे तेरसाचे गूट आमी नियाळटा आनी ह्या मागण्यांतल्यान आमचे मेलोलीं कोण भावां भयणां परगोतोरींत आसात जाल्यार तांकां देवान स्वर्गार व्हरूंक आमचे मागणे तांचे पासत आमी भेटयता. संदेश कितें आयज? आयज जेन्ना आमी कालच्या दिसाक सांता भोक्ताची परब मनयली, आयज आमी मेलोल्यांचो दीस आमी मनयता तेन्ना आमकां एकूच संदेश आमी घेवंक जाय ते म्हणल्यार आमकां सगल्यांक क्रिस्ती भावार्थ्यांक ह्या संवसारांत जियेतना एकूच आवडो आसूंक जाय तो म्हणल्यार भाग्योन जावूंक. आनीक आमी जाणव आमकां भाग्यांत आमकां मेळटा. जर तर आमी भाग्योन जातले जाल्यार जी भाग्यांत आमकां बेटिट्यूड्सान शिकोवन मेळटा ती आमी वेव्हारान घालूंक जाय. जशे परी आमचो पाप साय फ्रांसीस गावदेते एट एक्सुल्ताते हे आपल्या डॉक्युमेंटान एन्सिक्लिकान आमकां उगडास करता. इन द लायट ऑफ द मास्टर ह्या चॅप्टरांत आमकां भाग्यां जावन आसा एके भाशेन आमकां क्रिस्टियन आयडेंटिटी कार्ड जे जर तर आमी भाग्यां प्रमाणे आमचें जिवीत जियेलें जाल्यार आमकां स्वर्गार वचूंक तेवे आमच्यान एकठांय करूंक जातात. तर आमी क्रिस्ती भावार्थी कशीं ह्या संवसारांत जियेता आसतना स्वर्गार वचपाचो भाग्योन जावपाचो आवडो घेवन भाग्य आमच्या जिवितांतल्यान वेव्हारांत घालूंक आनीक आमची जावं घरचीं आसा तीं संवसारांत आसतना सगल्या वेळार आमी तांचो मोग करता म्हूण उतरांतल्यान करण्यांतल्यान दाखोवंक आनी मरणा उपरांत आमी दाखोवंक आमी वावरूंक आमकां आयची परब उगडास करता. दाखयता तेच भाशेन जावं शिमतेरींत ह्यो नोव्हेंबराची 1 ते 8 तारीख पासून जावं आपल्या फिरगोजेन बसून जावं सोतमांता जावं आमचे बापार जावं तेरसाचे मागणें केरीत भाशेन आपल्या मेलोल्या पासत करतात. पूण ह्या दिसांनी आमी जाणा कोरोना व्हायरसाक लागून उक्तेपणी आमकां ते भाशेन मागणें करूंक मेळना. पूण तरी आसतना आमी निराशी जायना पूण आमच्या घरांनी रावून जावं आमची तेरसाची मागणी जावं दुसरी मागणी आनी त्याग आमच्या मेलोल्या पासत आमी करता. घरा तयारी कशी करतात? घरांत आमी केरीत भाशेन जावं जाता तितले आमी जाणा आमकां कातोलीक पवित्र सभेन आमकां उजवाडाचें मिस्तेर जावं दुखीचें मिस्तेर संतोसाचें मिस्तेर आनी अर्काचें मिस्तेर दिलोलें आसात. ते आमी मेलोल्यांच्या दिसाक आमी सगळे तेरसाचे गूट आमी नियाळटा आनी ह्या मागण्यांतल्यान
आमचे मेलोली कोण भावा भयणां परगोतरीत आसा जाल्यार तांकां देवान स्वर्गार व्हरूंक आमचे मागणे तांचे पासत आमी भेटयता. संदेश कितें आयज? आयज जेन्ना आमी कालच्या दिसाक सांता भोक्ताची परब मनयली, आयज आमी मेलोल्यांचो दीस आमी मनयता तेन्ना आमकां एकूच संदेश आमी घेवंक जाय तें म्हणल्यार आमकां सगल्यांक क्रिस्ती भावार्थ्यांक ह्या संवसारांत जियेतना एकूच आवडो आसूंक जाय, तो म्हणल्यार भाग्योन जावूंक. आनीक आमी जाणव आमकां भाग्यांत आमकां मेळटा. जर तर आमी भाग्योन जातल्यो जाल्यार जी भाग्यांत आमकां बेटिट्यूड्सान शिकोवन मेळटा ती आमी वेव्हारान घालूंक जाय. जशे परी आमचो पाप साय फ्रांसीस गावदेते एट एक्सुल्ताते ही आपल्या डॉक्युमेंटान एन्सिक्लिकान आमकां उगडास करता. इन द लायट ऑफ द मास्टर ह्या चॅप्टरांत आमकां भाग्यां जावन आसा. एके भाशेन आमकां क्रिस्टियन आयडेंटिटी कार्ड, जे जर तर आमी भाग्यां प्रमाणे आमचें जिवीत जियेलें जाल्यार आमकां स्वर्गार वचूंक तेवे आमच्यान एकठांय करूंक जातात. तर आमी क्रिस्ती भावार्थी कशीं ह्या संवसारांत जियेता आसतना स्वर्गार वचपाचो, भाग्योन जावपाचो आवडो घेवन भागी आमच्या जिवितांतल्यान वेव्हारांत घालूंक आनीक आमचीं जावं घरचीं आसा तीं संवसारांत आसतना सगल्या वेळार आमी तांचो मोग करता म्हूण उतरांतल्यान करण्यांतल्यान दाखोवंक आनी मरणा उपरांत आमी दाखोवंक आमी वावरूंक आमकां आयची परब उगडास करता. नांव कितें? लुडीन ओके. तयारी तुमी कशी करतात? न्हेसून देवाक सगळे फुलां घालून करतात, वाती पेटोवन तयारी. ओके. आनी घरा तयारी कशी करतात? घरा कितें तयारी करतात तुमी? करा रोजार करतात? रोजार तेच करून आयज आयज बारांक ह्या म्हत्व कितें ह्या दिसाचो? आमची म्हणजे भारतान तुझा भार तूं म्हणटाय त्या प्रमाणे आमची मेलेलीं पुर्वजां येतात तेच्या दिसा घरा हें म्हणून. मास्क घालात. मास्क ठीक आहे, थिंगाय मिसाळ घेता हेच करतात ना. I came yesterday. पत्ती घाला गेल्या. सगळे येतात तुम्ही सोडून फादराक. रातचे घेतले मरे.